एक पुलिसी येवन कितें तरी इन्व्हेस्टिगेट करून गेले की अशें हाडा बीन सापडली म्हणटा सो कितपत कितें जालें हांवें जो गोठो आसा म्हाजो तो शब्बीर हंगल म्हणटा ताका दिला तो हय हायर न्ही भाडें घेना हय म्हाका शेण मेळटा फूल ते म्हाजी 2 लाख स्क्वेअर मिटर सुमार जमीन आसा तरी ताका फूल शेण मेळटा आनी घरां खावपाक दूद प्लस थोडें दूद सोसायटीकय घालपा जाय म्हणजे पयलीं एक गायो आशिल्ल्यो ताका हांवें सांगलें इंटरचेंज कर एक गायचें दूद ती सांबाळ त्या बदल्याक कित्याक हरशीं म्हणून हांव धंदो मानयानूच करी हांव पयलीं काडी दूद आतां टायम मेळना सो तें करून म्हाका तें दूद दिता सद्या सो गाती कितें हाडा मेळ्ळा म्हणून ना हाडा मेळ्ळा म्हणून ताजेर जाता न्ही आतां कितें जालें राती गोरक्षक आनी पुलीस हांगा आयले हां DSPC साऊथ गोवा हां DSPC साऊथ गोवा अशें कितें ताणें तें म्हाका हें सांगलें कलेक्टर ऑफिसांतल्यान कितें आयलां म्हणून ते आयले आनी हांव येवचे पयलीं तेंच्यांनी भोंवून कितें पळयलें आनी तांकां हाडा मेळ्ळीं अशें कितें ताणें सांगलें सो रातचें हांवें खंय कितें म्हणून जावना सो ऑल द वे आमी त्या मनशाक ज्या कोणाक हांवें शेड दिल्या तेजे घरा तांकां दाखयलें सगळें खंय आसा तें हांव गेल्लो म्हाजी गाडी घेवन आनी हांव पुलीस स्टेशनार गेलो मागीर सो देड पर्यंत थंय हें जालें म्हणजे बाकीच्यो फॉर्मेलिटी कितें करता म्हटल्यार आनी म्हाका पुलिसान सांगलें दुसरे दिसा 10 सकाळीं यो आतां हांव स्टेटमेंट दिवपाक गेलो तेन्ना हांवें पुलिसाक रिक्वेस्ट केलें की हांगा येवन सायटीचेर कितें आसा तें एग्जॅक्ट पळया त्या प्रमाणे हांगा ते सायटीर आयले आतां आनी आमचे दोग जाण गोकुळदास आनी गोरक्षा प्रमुख आनी ते वांगडा आशिल्ले आनी तुमी पळयलाच आसतले सो हांगा 4 पिशव्यो आसा हेतू भितर हाडां आसा हाडां बारीक हेजें आसा म्हाजो अंदाज तो जर 1 म्हयन्याचो 8 दिसाचो 10 दिसाचे पाडे जे आसता ते तेणें कितें केलां पुरपाक वाज किंवा हें हलगर्जीपणान बांदला पिशवेन आनी थंय उडयल्या आनी ते पयलीं कुसले ताका खूब दीस जाले कितले दीस ते हांव सांगूंक शकना सो ते 4 पिशवेची हांगा हाडां आसा दुसरो एलिगेशन कशें आशिल्लें म्हणजे तांचें म्हणणें आशिल्लें एलिगेशन म्हणणें आशिल्लें की हांगा सगळ्याक हाडां मेळटा म्हणून वचत तें सो 2004च्यान हांव गोठो पळयतां जवळ जवळ 120 गोरवांची कॅपेसिटी सुरवातेक 7-8 वर्सां अयशीं सुमार गोरवां आशिल्लीं सो डेथ जाताल्यो फ्रिक्वंट आनी आमी कितें करताले हांगाच त्यो गायो डिस्पोज करताले डायरेक्ट JCB हाडून मनशांनी हय सो एक गाय डिस्पोज केली परत जेन्ना दुसरो खड्डो मारता तेन्ना तें जें कितें आसा हाडां ती येवंक शकता वयर येवंक शकता मे बी आनी हालींच हांवें कितें केलां हे मोठे माड हाडून रोयल्या ते तुमी पळयले आसतले व्हडले एक 6 म्हयनेच जाले हांकां तेन्ना JCBन सगळे खड्डे मारले सो तेन्नाय मे बी ती आयल्या आसतली ते व्हडलेशें कित्याक डिस्पोज जाल्या वास काय येना म्हणजे कोण लक्ष दिना सो इतलो हो फॅक्ट आसा जो तुमी आतां गोरक्षकांक हांगा डावट येवपाक कारण कितें जालें निमित्त कितें जालें गोरक्षकांक डावट येवपा म्हटल्यार म्हाका 3 दिसां पयलीं 4 दिसां पयलीं बेतोडे एक गाडी धरली आनी थंय गोरवां धरलीं 3 न्ही 3 गोरवां आनी ती गाडी जी आशिल्ली ती शब्बीर जो हांगा हें आसा ताज्या नांवार आशिल्ली सो तें क्लू करून तांच्यांनी कितें हें केलें म्हणजे प्रेस घेतलें तेजेर पळयलें हांवें की गोशाळा जी आसा निरंका थंय हांव अध्यक्ष आशिल्लो म्हटलें आनी हें आशिल्लें आनी थंयतल्यान ही तस्करी चलता कित्याक तीच गाडी गोशाळेक चलताली पयलीं चलता पयलीं चलताली स्टार्टींग जेन्ना गोरवां धरताले तेन्ना ती गाडी तांकां चलताली आनी गोरवां धरून ते हाडटाले थंय म्हणजे तो प्रोसेस कितें आसता सद्या ऑफेन्स घातला तेजेर शब्बीराचेर ना आतां कितें आसा पेपरार आयला अरेस्ट म्हणून आनी तांकां भितर हांगा दवरुना थंय दवरलेलें तें हांवें पळयलें हांवें तांकां ऑफेन्स घातला रजिस्टर केला हांवें विचारुना पूण हांगा कांयच तशें जायना ना नॅचरली न्ही जायना म्हणूनच तर हांवें सगळ्यांक हाडलां आनी इतले फ्रिली हांव सगळें सांगता न्ही A to Z सो हाडा मेळ्ळा ती तुमी मेले नंतर पुरलेले अशें म्हाजें म्हणणें आसा पूण तें आतां एग्जॅक्ट कितें आसा हांव म्हणटा तेंच खरें न्ही व्हेरिफिकेशन जातलें न्ही म्हणून हांवें पुलिसां हांवें स्वता आपयल्या आनी तांकांय आतां सांगलें तुमी या आनी वांगडा पळया म्हणून सो हांव कशें सांगूं शकता ती हाडां अमकी काय तमकी म्हाजो अंदाज कितें आसा की जी पयलीं पासून ज्यो हांवें गायो पुरल्या तेजी सगळ्या पडल्यात ती हाडां आनी त्यो ज्यो 4 पिशव्यो आसा 4च आसा त्यो हांगा जी बारीक पाडकां कितें मेल्या किंवा पाडे मेल्या 2 म्हयन्याचे आसात 8 दिसाचे आसात किंवा 15 दिसाचे आसात तांची हाडां थंय आसा जी कुसल्या ऑलरेडी लॉंग बॅक कित्याक आमी बाकीचे जेन्ना हांव बी आसता मानाय आसता तेन्ना आमी ते सारके झाडांक डिस्पोज करता सारें बरें जाता सो इलिगॅलिटीज म्हाजे हाणे तरी 100% हांव सांगूं सो ती शकता गाडी जप्त केली तेजी आनी हेजी कांय हें ना म्हणटा तुमी ना गाडी जप्त केल्या आनी हेजें कांय अशें हांव म्हणूंकच शकना कित्याक हांगा जो गोठो चलयता ताज्या नांवार ती गाडी आसा न्ही गाडी ताज्या नांवार आसा ओके जो हांगा गोठो चलयता तेज्या नांवार गाडी आसा
सो कनेक्शन ना अशें हांव म्हणूंकच शकना. पूण स्लॉटरींग जें म्हणटा म्हाका आतां म्हाजेर हें केलां की Allegation. काव स्लॉटरींग हांगा जाता, ती गजाल हांगा घडना. स्लॉटरिंग जायना. ना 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 कित्याक तेजें दूदय आसा, सोसायटीचो तो मेंबर आसा म्हाज्या कळ्ळें, आनी दूद घालता. काल सुद्दां म्हाका दिसता 130 लिटर बी घातला आसतलें काल. पूण तें स्लॉटरींग हें कांय जावना. आनी म्हाका दुसरें म्हणजे आनी एक मेन सांगपाक जाय आशिल्लें की प्रुडंटान अरेस्ट म्हणून न्यूज दिल्या. सो म्हाका अरेस्ट जावना, एन्क्वायरीक म्हाका आपयलेलो काल, आनी हांवें कोण कितें तें सगळें इन्फॉर्मेशन तांकांय कॉपरेट करून पुलिसाकय दिलां. आनी आज म्हाका परत 10 आपयलेलो तेन्नाय हांव गेलो आनी स्टेटमेंट सगळो बरयला. आतां सायन मारपाक हांव परत वतलो. सो अरेस्ट जावना. आतां केस रजिस्टर जाल्या कितें जाल्यार तें मात हांवें विचारून आनी म्हाका खबर ना. केन्ना पासून एक रेंटाक बीन गेल्ले जालें 8-10 वर्सां जातलीं. 10 वर्सांनी चालू आसतलें. म्हणजे पार्ट आशिल्लो रेंटा, फूल नाशिल्लो. ताजी 3 गाडी वर्सांच्यान फूल दिला. ताजी गाडी थंय चलताली म्हणटा तो गोशाळेन. हय ती केन्नाच्यान बंद जाली आतां? ते म्हाका दिसता नोव्हेंबर-डिसेंबर आसत, म्हाका एक्झॅक्ट म्हयनो खबर ना. पूण बंद जाल्या, खूब तेंप जालो बंद जालें. कित्याक डेट आनी म्हयनो म्हाका खबर ना. ओके. जशें की 2 दीस बोवाळ, फाटले 3 दीस जो बोवाळ जाल्ला तेजेर थोडेशे आयज इन्क्वायरीक लागून काल थोड्या मनशांक हाडलेले राती. भितरचे 3 जाणां भितर आसा, 5 आनी 1 तो लँड ओनर. तेजें आयज थोडक्यात इन्स्पेक्शन केलें, पुलीस येयल्ले आनी ते लँड ओनराचें म्हणणें आसा की आपल्यान ती जी हें आसा तेजी डेरी जी आसा, तेजी गोशाळा जी आसा ती फाटले 2007 ते आयज मेरेन तेणें ती तांकांच दिल्या फ्री ऑफ कॉस्ट रेंट म्हणटा तो. आपूण तेजे कडल्यान रेंट घेयना कांय ना. प्रश्न 2-3 आसा की पयलो मुद्दो, एक हिंदू मनीस मुस्लिमाक कशी गोशाळा चलोवपाक येता आनी त्यो बी गाय रक्षणाक लागून, गायची सेवा करपाक लागून, हो पयलो प्रश्न. दुसरो प्रश्न आसा की तेज्या गोट्याच्या फाटल्यान जी हाडां मेळयली थंय न्हू, ती हाडां पुलिसांनी तेजो आयज पंचनामा केला, पळयल्या पुलिसांनी. पुलिसाच्या मुखार तेंच्यांनी एविडन्स म्हणून काल राती फोटो काडलेले, आयजूय फोटो काडल्या. तो एक प्रश्न येता की तो ओनर म्हणटा की खंयची तरी बारीक पाडूक मेला, तेका पुरपाक जागो ना म्हणून ती अशीच उडयली. गाय ही मनजार तिका जमनीक ही लावपूच जाय. जर तो म्हणटा बाकीच्यो गाय आपल्यान जर हेका लायल्यो आनी तो शब्बीर गाय कोण म्हणटा पळय न्हू, तो आतां कितें करता तें आपल्याक खबर ना. म्हणजे जागा दिली, आपूण लक्ष करप ना. थंय कोणाक जिते मारता काय, कोणाक जिते करता काय आनी कितें करता तें कांयच लक्ष ना. ही अंधाधुंदी चल्ल्या. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान परत पुलिशेक सांगता, जशें फाल्यां वेटनरीचे डॉक्टर्सूय वयतले, ती फॉरेन्सीक टीम वयतली ती हाडांचें इन्स्पेक्शन करपाक. तशें तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव पुलिसाक आनी परत वेटनरीकूय सांगता, तेजेर सखोल चवकशी जावची. आनी जो शब्बीर म्हणटा आयज भितर आसा पळय, जी गाडी ते विकास प्रभूच्या फार्मांच्यान भायर सरलेली काय ती गाडी आनी खंयच्यान सरलेली, खंयच्यान गायो हाडलेल्यो, त्यो गायो बेतोड्यान कश्यो पावल्यो रातच्यो 10:30, हेजेर सखोल चवकशी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव पुलिसाक आनी फोंडे पुलीस स्टेशन आनी फोंडेच्या PIक रिक्वेस्ट करता. बाईन सांगलें आमचे सगळे PSI बी वचून सगळे वचून आनी एकदां परत इन्स्पेक्शन. आमचें डिमांड आसलो फक्त कितें तेजेर कडक कारवाई जावची. ती आतां आयज सांज मेरेन जातली. बाकीचे जे फाल्यांचें जें काम वेटनरी आनी एनिमल हजबंड्री आनी DSPC ऑफिसर उरलेलें काम फाल्यां येवन करले. हांव मागता हो कोण तो शब्बीर हंगल कर्नाटकाचे हेजे येवन गोंयान असली वृत्तपणां करता म्हणून आमचे गो मातेचेर, हेंचेर कडक कारवाई करची. हांकां हांगाच्यान जाता तितले बेगीन तडीपार करचे. ह्या गांवांत दवरचे न्हू, फोंड्या असल्या गांवांत. म्हाजी इतलीच मागणी आहा फोंड्या PI कडेन. बाईन सांगलें आमचे सगळे PSI बी वचून सगळे वचून आनी एकदां परत इन्स्पेक्शन. आमचें डिमांड आसलो फक्त कितें तेजेर कडक कारवाई जावची. ती आतां आयज सांज मेरेन जातली. बाकीचे जे फाल्यांचें जें काम वेटनरी आनी एनिमल हजबंड्री आनी DSPC ऑफिसर उरलेलें काम फाल्यां येवन करले. हांव मागता हो कोण तो शब्बीर हंगल कर्नाटकाचे हेजे येवन गोंयान असली वृत्तपणां करता म्हणून आमचे गो मातेचेर, हेंचेर कडक कारवाई करची. हांकां हांगाच्यान जाता तितले बेगीन तडीपार करचे. सांज मेरेन जातली. बाकीचे जे फाल्यांचें जें काम वेटनरी आनी एनिमल हजबंड्री आनी DSPC ऑफिसर उरलेलें काम फाल्यां येवन करले. हांव मागता हो कोण तो शब्बीर हंगल कर्नाटकाचे हेजे येवन गोंयान असली वृत्तपणां करता म्हणून आमचे गो मातेचेर, हेंचेर कडक कारवाई करची. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.